धनगर समाजात ओपन स्टेटमेंट असा की युनिटी त्या लोकांनी करपाची गरज आहे. तुम्ही ओबीसीक मेळपा जाय म्हटले जे अधिकार आसा ते धनगराक अजून मेळना ते ओबीसीक खंयच्यान मेळटले तुमकां दिसता? तुम्ही आता स्पीचीन म्हटले तू म्हाका खंयचे मिडियाक रिप्रेझेंट करता तू? हांव मिडियाक रिप्रेझेंट सॉरी अरे धनगर समाजाक सांग तुमच्या लिडरांक पहिले उठे म्हणून सांग. ते सगळे चाळवल्ले आसा आमी चाळवल्ले आसा सर पूण आमचे तुम्ही चाळवले आणि मागीर तुम्ही मावळटा. हय हांव धनगर समाजाचो आनी हांव व्हिडिओ पळयला हय हांव आमकां एसटी जाय न्ही. आमी एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार पयलींचे आमी सगळ्यात लढाई करपी बाबू गवळेकर म्हणटा तांकां तुमकां खबर आसतलें सगळें तांचे बरे प्रकारे चालू आसा. आमी प्रत्येक भागांनी आतां सध्या हे घेतात आमचे मेळावे चालू आसा आनी इवन आतां जर सपोज 15 तारीख आमचो हो एसटी समाज आमच्या फाटल्यान उबो आसतलो काय म्हणून ते म्हणटा आनी प्रत्येक स्पिचीक ते म्हणटा की आमी त्यांचे भाव गाकू वेदांतले हे आमी त्यांचे भाव जाल्यार ते आमच्या फाटल्यान त्या भावा फाटल्यान उबे आसतले काय म्हणून विचारपा आसले म्हाका तांकां. लिडर बाबू गवळेकर कितें म्हणटा? बाबू गवळेकरान सगळे जे कितें करपाचें आसलें ते प्रत्येक गोष्टी केल्ल्यो आसा आनी जे डेलिगेशन धाडले आसा सगळे ऑलमोस्ट 90% डॉक्युमेंटेशन तयार जाल्ले आसा रेडी आसा. 15 तारीख म्हणल्यार सरकारान आमकां दिल्ले आसा आनी त्या सरकाराचे आतां 2 दीस उरले आसा. 2 दीस थिवीन आमची शेवटची मिटींग जातली तेन्ना कळटलें आमचे डेलिगेशन रिकन्सिडर जालें काय ना ते. ताच्या नंतर आमी कितें करपाचें ते आमी थ्रू आमची आपले सीट इनसेक्यूर जाता म्हणून चड फोर्स कर दिसना. कारण प्रश्न बाबूचो ना प्रश्न समाजाचो आसा. प्रश्न बाबूचो नाच प्रश्न समाजाचो आसा. आमकां एसटी जाय हो आमचो मूल हक कळ्ळें न्ही तो मेळपाक जाय. बाबू कोणी म्हणटा ते आतां आमकां कशें कळटलें कोणी हाडले ते कशें कितें बीजेपी दोन्ही सरकारान बाबू आशिल्लो बाबू केले कितें म्हणून त्यांना कितें केलं? बाबूक प्रश्न विचारीत पळय आमचे 2 अनेक म्हटले की तुम्ही उभे रावतात मागीर मावळटा म्हणले ह्याच संदर्भात म्हटले काय गोविंद आतां ते पळोवया न्ही. आतां सध्या आमी सगळे केल्ले आसा. 15 तारीख पर्यंत आमचे खुबशे प्रकारे मिटिंगी जाल्ल्यो आसा. आतां फुडले 15 तारखेक नंतर कितें जातलें ते पळोवया न्ही. The voice for coin.